क्रिस्ताक आनी म्हाका रात आनी दिसाचो फरक आसा. क्रिस्तांव न्ही, तो जुदेव. जल्मल्लो जुदेव जावन मरण पावल्लोय जुदेव जावनूच. पूण म्हजो धर्म क्रिस्तांव. क्रिस्त मरण पावोवन सारीसुमार 300 वर्सां उपरांत क्रिस्तांव धर्म अधिकृत तरान आराम जाल्लो अशें हांव समजलां. चूक आसल्यार थियोलॉजी जाणारी म्हाका ती दीत. पूण हांव लक्की, हांव जल्मल्लोच क्रिस्तांव धर्मांत. आज रामाचो आयतार, कित्याक की थोडे गजाली दोसतात. क्रिस्त पाप त्या काळार जल्मल्लो, सरसरीत कश्टालो. पूण हांव कितलो लक्की पळय. रामाच्या आयतारा एक बरी सुडती मेळच्याक म्हजें कसरत, कित्याक बेंजार केल्ल्या नंतर सुडती राम जाता. सुडती कुरीस करूंक शिकलां हांव, कितलो टॅलंटेड न्ही गी. सुडतेचो कुरीस फेसबुकार गेल्यार कितले लायक्स, कितले कमेंट्स. आनी आज सकाळीं जावन वॉट्सॅपार हॅप्पी रामाचो आयतार म्हूण मॅसेज धाडच्यांतच बिजी हांव. कितले कश्ट काडटां पळय क्रिस्ता खातीर. आदल्या वर्सा हेंच केल्लें, ह्या वर्साय हेंच करतां, मुखल्या वर्साय तेंच. क्रिस्ताक आनी म्हाका निजायकी दीस रात फरक आसा. ताणें नीज कुरीस ववयलो, म्हणजे मनशा कुळा खातीर, मनशापणा खातीर जीव दिलो. हांव कितलो लक्की पळय. म्हाका जीव दिवचे संदर्भ येवनात आनी आयल्यारय हांव सुकोवन काडटां. तशें म्हूण न्हू क्रिस्ताचेर म्हाका मोग ना म्हणून न्हय. इगर्जींत दोंगरार घराघरांनी वचून हांवें केल्ल्यो कुर्सा वाट्यो कितले जातीत. क्रिस्तान कुरीस एकच फावटी ववयलो, पूण हांवें वर्सान वर्स कुर्सा वाट्यो केल्यात. ताच्या माथ्यार खांट्यांचो मुकूट, शिरो फुटोवन भायर आयिल्ल्या रक्ताचो बण थांबडो. क्रिस्ताच्या मोगान म्हज्या माथ्यारय तोच बण सांताक्लॉसाची टोपी घालतना. हॅप्पी क्रिसमस. क्रिस्ताचें करेजमू, ताजो पाशांव सारको नियाळ्ळ्यार हांव हांगास आतां रगत गमेवंक आसां. देखून म्हाका त्यो गजाली नियाळूंकूच नाका. तशें म्हूण न्हू ताज्या विशीं म्हाका कंतूसकोस ना म्हणून न्हय. करेजमांत आल्तारीर फुलां घाली जैगी नाका गी म्हूण चर्चा चल्ल्यार हांव त्या चर्चेंत भाग घेतां. हें एका रितीचें भक्तीपणूच न्हय. क्रिस्तान पयलें सेवा म्हळ्यार कितें, खालतेपण म्हळ्यार कितें तें करन्यान दाखयलें आनी उपरांत निमाणें सांकेतीक रितीन ताच्या शिसांचे पांय धुले. हांव इल्लो अस्कत. लोरेसामू, मिंगेलामू, रॉबर्टाम हांचे पांय धुवचे तर ओके, हांव तयार आसां. पूण सेवा आनी कालतेपणू तितले सुलाबाची गजल न्ही म्हाका. पूण ओके, ट्राय करतां. मुखारीक पळोवया. अब्बा, चिंतूंक गेल्यार निजायकी क्रिस्ताक आनी म्हाका रात दीस फरक आसा. ताणें केन्नाय ताजो जुदेव धर्म श्रेश्ठ धर्म म्हूण सांगलेंच ना. बगार ताच्या धर्मांतलें अधर्म ताणें उक्त्यान खंडन केलें आनी ताजो फळ जावन तो कुर्सार पडलो. पाप म्हज्या पथकां खातीर तो मेलो खंय. पूण हांवें कालय पथक केलां, आजय करतां आनी फाल्यांय करतलो, करतच आसां. कितलो निश्ठूर न्ही गे हांव. पूण म्हजो धर्म सर्वश्रेश्ठ म्हणटा हांव, कित्याक म्हज्या धर्मांतले सर्व देवास्पणाचेच व्यक्ती आमी तांच्या बरी न्हय, अनबावर्त्या बरी न्हय. क्रिस्ताच्या काळार एक गजल मात्र सुलाबायेची आसली, तांकां गॅसाची गरज नासली. न्हय, क्रिस्त त्या काळाचो श्रेश्ठ रोमाच्या सरकाराच्या वाटेन ती तो चलोवंक ना, म्हळ्यार जावं तो. पूण म्हाका गॅसाची गरज आसा. गॅस ना तर पोटाक नासता, म्हज्या पोटांत गॅस बरोंक आसा. देखून हांवें वोट घालच्या आनी हेट करच्या खंयच्याय सरकारा विरोध हांव आवाज काडिना. म्हज्या नांवार एक धर्म स्थापन जाय आनी त्या धर्माच्यांक मात्र सुटका लाभता अशें क्रिस्तान सांगल्ल्या विशीं म्हाका इल्लीशी घुसपट गोंदळाय आसा. जाणारी कांय शिकयतीत कोण ना. पूण म्हज्या क्रिस्तांव इश्टांक अर्दें कुरें शिकोवन हांवें चिडयल्लें आसा. तुमी आमचो धर्म स्विकार करिनात तर तुमकां सुटका ना म्हूण. सत्य सांगचें तर वळागिना गुट्टू, मनशापणाच्या मट्टाक म्हजे क्रिस्तांव इश्ट म्हज्याकी कितल्याकी उंच आसात.
अशेंच चिंतूंक गेल्यार क्रिस्ताक आनी म्हाका भूंय आनी आकाशा तितलो फरक आसा. क्रिस्त आचरणांनी जियेल्लो सुना, बागार आचरणांक तो कांटोळ्ळो, शायद आचरणां पळोवन वोंकलो. पूण हांव तेंच लेवन ते आसां, म्हणजे आचरणांनी जियेतां. म्हजीं सदांचीं आचरणां कितल्या पुरपाय दिसतात म्हाका म्हजीं आचरणां. म्हज्या आचरणांक न्ही जाय की अर्थ आसा जायते, पूण म्हज्या जिणयेक मात्र अर्थ ना जाला. आनी थोडे फावटी म्हाका भोगता हांव नीज मनशा जिणी जिवंकूच ना, फकत आचरणांनीच बुडलां कोण ना म्हूण. म्हज्या आक्रिस्तांव भोंवडांचीं थोडीं आचरणां म्हाका अर्थरहीत भोगतात. थोडे फावटी तांकां हांवें चिडयल्लेंय आसा. पूण हांवें म्हज्या भक्तीपणाच्या नांवार मेळिल्ल्या कडेन पेटयिल्ले वाती विशीं वा म्हज्या कंपावंडांत पोरून दवरिल्ल्या मीठ आनी आर्लुके विशीं कोणायकी सांगनाका जायते, तें तुमकां मात हांवें सांगचें. पूण क्रिस्ताक पळया, ताणें खंयसरी वात पेटोवंक ना कोण ना, कित्याक तो खुद्द वात जालो, उजवाड जालो. वाती पेटोवंक सुलाभ न्हय गे, पूण वात जावन आपणाक जळोवन करगोवन बलिदान दिवचें, हाच्या तितलें व्हडलें मनशाधर्म वा देवासपण दुसरें खंयचेंय ना. धर्म सक्कडी बरेंच, जर धर्मा भितरलें अधर्म काडलें तर खंयच्याय धर्माक आमी दुरसोवंक ना. पूण ह्या धर्मा भितरलें अधर्म काडूंक परत क्रिस्तानच येजय गी, ह्या आमकांय काय इल्ली जबाबदारी आसा गे म्हणलें एक सवाल. सांगल्यार बरी हें बरा चिंतूंक गेल्यार आतां मंडो पाट जावंक आसा, कुंभ जावंक आसा. देखून रामाच्या आयताराच्या नांवार एक नवेंच कंतार अपलोड करूंक आसा सोशल मिडियाचेर. तुमी पळया, लायक करा आनी सकयल प्रेज द लॉर्ड म्हूण बरोवंक विसरनाकात. हॅप्पी रामाचो आयतार तुमकां सुमेस्तान.